नमस्कार, आवाज गोंयचो बुलेटिनात येवकार. हांव ऐश्वर्या केरकार. सविस्तर खबरां. पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. टीसीपीच्या 17(2) विशीं उच्च न्यायालयाच्या आदेशाक गोंय सरकारान सर्वोच्च न्यायालयात दिलें आव्हान. परवानगी मेळूनय उच्च न्यायालयाच्या आदेशाक लागून उद्देजकांक बशिल्लो फटको. मान्सूनाच्यो हालचाली वाडल्यो. फुडल्या 2-3 दिसांत अरबी समुद्र, मालदीव आनी बंगालाच्या दर्यांत लायतले हजेरी. फुडल्या कांय दिसांनी महाराष्ट्रा सयत कोंकण आनी गोंयांत घेतलो घालून हवामान खात्याचो अदमास. बेतोड्या मेस्तवाड्यार मेल्ल्या अवस्थेत सांपडिल्ल्या रानदुकराचो रान खात्यान केलो पंचनामो. रान मंत्र्यान लक्ष घालपाची थळाव्या लोकांची मागणी. चीन, थायलंड, सिंगापूर उपरांत भारतांतूय सांपडल्यात कोरोनाच्यो दुयेंती. देशांत आतां मेरेन कोरोनाचे 93 सक्रीय दुयेंती, भलायकी मंत्रालयाची म्हायती. गोंयांत अपघाताचे सत्र सुरूच. परवरे भिरांकूळ अपघातात 19 वर्साच्या फराज नायक ह्या तरणाट्याक मरण. हिट अँड रनाचो दुबाव, फुडलो तपास सुरू. आनी परवरे उड्डाण पुलाच्या कॉन्क्रिटाचो स्पॅन कोसळून दोगांक दुखापत. आयतारा दनपारची घडणूक. दोगांकूय उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत केल्यात भरती. आता खबरो विस्तारात. नगर नियोजन कायद्याच्या कलम 17(2) विशीं उच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशाक गोंय सरकारान सर्वोच्च न्यायालयात आव्हान दिलां. टीसीपीची परवानगी मेळूनय उच्च न्यायालयाच्या आदेशाक लागून सगळीं कामां तशींच दवरची पडिल्ल्यान उद्देजकांक हाचो बरोच फटको बसला. नगर नियोजन कायद्याच्या कलम 17(2) अंतर्गत जमीन रुपांतरण नेम आणि मार्गदर्शक तत्वां रद्द करपाचो आदेश मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपिठान दिल्लो. ह्या आदेशाक स्थगिती दिवपाची मागणी सरकारान केल्ली. सरकाराचे विनवणेक मान दिवन उच्च न्यायालयान सरकाराक आव्हान दिवपा खातीर 6 सप्तकांची मुजत दिल्ली. ही मुजत एप्रील म्हयन्यात सोंपल्या. तशेंच 17(2) खाला नवे नेम आनी मार्गदर्शक तत्वां तयार करूंक ना. आव्हान दिवपाची मुजतय सोंपिल्ल्यान हो आदेश लागू जाला. उच्च न्यायालयाच्या ह्या आदेशाक आव्हान दिवपा पसून सरकाराक पर्याय नाशिल्लो. ताका लागून गोंय सरकारान उच्च न्यायालयाच्या ह्या आदेशाक सर्वोच्च न्यायालयात आव्हान दिलां. Bureau report, Gomantak TV. दक्षिण पश्चिम मान्सूनाच्यो हालचाली वाडल्यात. फुडल्या 2-3 दिसांत मान्सून अरबी समुद्र, मालदीव आनी बंगालच्या दर्यांत फुडें वचूं येता. मान्सूना दक्षिण पश्चिम मान्सूनाच्यो हालचाली वाडल्यात. फुडल्या 2-3 दिसांत मान्सून अरबी समुद्र, मालदीव आनी बंगालच्या दर्यांत फुडें वचूं येता. मान्सूना खातीर निर्माण जाल्ल्या पोशक हवामानाक लागून महाराष्ट्रा सयत कोंकण आनी गोंयांत फुडल्या कांय दिसांनी उटंगाराचो पावस चडूं येता असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. ढगांचो गडगड आनी जोगलां मारीत पावस हजेरी लावं येता. ताका लागून लोकांनी सादूर रावचें असो इशारो हवामान खात्यान दिलो. कोरोना व्हायरसाचो संसर्ग सोंपलो अशें सगळ्यांक दिसतालें, पूण आशियाई देशांत कोरोना व्हायरसान परतून तकली वयर काडल्या. चीन, थायलंड, सिंगापुरात कोरोनाचे दुयेंती सांपडल्यात. तशेंच भारतांतूय कोरोनाचे दुयेंती सांपडल्यात खंय. खास करून मुंबयत कोरोनाच्यो एक एक केशी मेळत आसा. ताका लागून चिंता वाडल्या. केंद्रीय भलायकी मंत्रालयाच्या म्हायती प्रमाण देशांत आतां मेरेन कोरोनाचे 93 सक्रीय दुयेंती आसात. गोंयांत अपघाताच्या घडणुकांनी वाड जायत आसा. परवरे मॅजेस्टीक हॉटेला लागसर जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात 19 वर्साच्या फराज नायक ह्या तरणाट्याक मरण आयलें, जाल्यार केरये खांडेपार जिपीचो धपको लागून एकलो गंभीर जखमी जालो. पळयात पुराय बातमी. मॅजेस्टीक हॉटेला लागसर जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात 19 वर्साच्या फराज नायक ह्या तरणाट्याक आगताक मरण आयलें. पुलिसांनी घडणूक थळार वचून अपघाताचो पंचनामो केलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण पुलिसांनी हिट अँड रनाचो दुबाव उक्तायला. ही घडणूक फांतोडेर 4:30 वरांचेर घडली. पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा. केरी खांडेपार महामार्गाचेर चुकीच्या दिशेन वचपी जिपीन दुचाकीक धपको दिल्ल्यान दुचाकी चलोवप्याक गंभीर दुखापत जाली. सायनीचे तकटे नाशिल्ल्यान हो अपघात जाला अशें थळाव्यांचें म्हणणें. केरी आनी खांडेपारा नॅशनल हायवेचेर आतां नॅशनल हायवेचें सेकेंड फेजार हें काम जालां, फायनल स्टेजीर ऑलमोस्ट फोर लेनींग जालोलें आहा. आनीक रोड एलायनमेंट जे पद्दतीन जो केला न्ही आनीक मिडियन गॅपान दवरल्या न्ही ती म्हाका दिसता वेवस्थीत नाय. आतां हे सर्वीस रोडार पळयता मिडियन गॅप हिंग दवरलो आहा. हायवे क्रॉस करतलो जाल्यार मिडियन गॅप ऑलमोस्ट तेच त्याच डायरेक्शनान आसूं जाय, त्या समयर आनी फुडें आहा. सो हायवेचेर घेयले काय ना गाडी मर्ज जाली म्हणटकच ते क्रॉस वयची पडटा, which is very dangerous. आनी हे अशें आसले कारणान हिंगा एक्सिडेंट जायत आसा. आतां आतां 2-3 दीस जाले कंटिन्यूस हिंगा केरयेन एक्सिडेंट जाल्ले आसा. आनी हो हिंगा एक मेजर रावंड एबाउट तेणी दवरलेलो आहा. रावंड एबाउट दवरलो, व्हेकल सोडल्यो, बट हिंगा एक सायन बोर्ड म्हणटा तो घायलेलो ना. आतां सायन बोर्ड घालता बाबा ज्यो व्हेकल येता तेंका डायरेक्शन कळोंक जाय रस्तो खंयच्यान क्रॉस करपाचो कितें. आनी ज्यो हायवेन ज्यो व्हेकल ट्रेवल जाता तेंकांय बी कळपाक जाय फुडें मिडियन गॅप आहा म्हणून. मिडियन गॅप आहा हें सांगपाक एक बोर्ड कांय ना, गो स्लो कांयच ना, ना म्हणून एक रमलो हांगा कांयच घायलोलें ना. हें ओपन केलें कितलेशे दीस जाल्ले आसा, ऑलमोस्ट म्हयनो जातलो, पूण आजून पासून हिंगा सायन बोर्ड म्हणटा तो पडलेलो ना. आसा केरया खांडेपार हांगा आनी आतां एक दनपारां नॅशनल हायवेचेर एक रॉंग सायडीन येवन जिपीन एक मोटरसायकलवाल्याक इंजर्ड केला. मोटरसायकलीचे पूर्णपणे डॅमेज जाल्या. गेले 3 दीस जाले हांगा ह्या रस्त्यार एक 4 किलोमिटराचेर रस्त्याचेर एक्सिडेंट जायत आसा. हांगा लोकांचे डिमांड आसा की लायटी ना, तशेंच गोरवां भटकी गोरवां बी हांगा रस्त्यार भोंवता. सो एक्सिडेंट जायत आसा आनी कोणाचो तरी बळी वयचो वचपाची शक्यता आसा. सो लोकांचो डिमांड आसा की बेगीनच्या बेगीन हो रस्त्याचें काम पूर्ण करचें आनी हांगा लायट्यो घालच्यो जेणे करून लोकांक सेफ्टी मेळटली. Bureau report, Gomantak TV. गोंयांत अपघाताचें सत्र सुरूच आसा. वेर्ला काणका दुचाकी आनी कारी मदीं भिरांकूळ अपघात जालो. ह्या अपघातांत दुचाकी चालक डिलन फर्नांडीस हाका गंभीर दुखापत जाली. थळाव्यांनी बेगोबेग पुलिशेक आनी एम्बुलन्सीक कळीत केल्लें, मात एम्बुलन्स वेळार पावूंक नाशिल्ल्यान डिलन फर्नांडीस हाका खासगी गाडयेन लागसरच्या हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर दाखल केलो. ताची गंभीर स्थिती आशिल्ल्यान दोतोरांनी ताका जीएमसीत शिफ्ट केला. पुलिसांनी घडणूक थळार वचून अपघाताचो पंचनामो केल्लो. फुडलो तपास सुरू आसा. कितें जालें म्हणटा? खंय जालो एक्सिडंट? काणका मोटरसायकलीन काराचेर मारली ते आमी पळोवंक ना कसो जालो तो, पण गाडी कोण कळटा की काराचेर कार भितर वयताली, मोटरसायकल मातशी स्पिडीन वचून डॅश जाता. खंय जालो हो आतां? वेर्ला काणका. वेल्ले काणका. म्हणजे फोर व्हिलर परा सायडीच्यान येताली? फोर व्हिलर अंजुनासून काणक्या येताली आनी हो काणक्यासून अंजुना वयता. ओके. कितें इंजरी कोणाक? इंजरी मातशें तोंड आपडला दिसता. एम्बुलन्स मातशी आपोवपाक मातसो टायम लागलो म्हणून आमी लोकल आमी डिसिजन घेतलें की कोणाची गाडी आपोवन ताका हांगा हाडचो, म्हणजे कोणाचो जीव वाचचो म्हणून घेवन येयलो. आतां कितें रिफर केला ताका? अशें म्हणटा घेवन GMC. जीएमसीन घेतलो, बरो आसा एक्चुली. चलता? जावं ना. चल चलना. पांय हातान पांयान कांय ना. तोंडाक तोंडाक चडला. खंयसरलो भुरगो? आमकां कांयच खबर ना पयलीं आमी हेच अर्जुनार बरें हेतून हाडलो ताका. तुमी हाडलो. परवरी उड्डाण पुलाचें काम सुरू आसतना उड्डाण पुलाचो कॉन्क्रिटाचो एक स्पॅन कोसळून 2 जाणांक दुखापत जाली. हे घडणुकीत एकल्याक बरोच माज लागिल्ल्याचें आयकपाक येता. आयतारा 12 सुमार ही घडणूक घडली. जखमी जाल्ल्या दोगांकूय उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत भरती केल्या. परवरे उड्डाण पुलाचें काम सुरू आसतना उड्डाण पुलाचो कॉन्क्रिटाचो एक स्पॅन कोसळून दोगांक दुखापत जाली. कामगार क्रेनीचे मजतीन कॉन्क्रिटाचो हो स्पॅन बसयताले, पूण अचकीत तो कोसळ्ळो. हे घडणुकीक लागून लागींच आशिल्ल्या 2 जाणांक दुखापत जाल्या. कॉन्क्रिटाचो स्पॅन कोसळ्ळे उपरांत लोखणाचो एक कुडको लागसरूच आशिल्ल्या एका तरणाट्याच्या पांयार नेटान आदळ्ळो. लोखणाचो कुडको आपटिल्ल्यान तरणाट्याच्या पांयाक बरीच दुखापत जाल्या. ताका उपचारा खातीर बांबोळेच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत भरती केला. The motor तुटला वयर, the motor हा न्हू वयर, you can see the yellow thing, there was a motor there that broke over there, the entire thing has come down. Full slab देंवलो आनी तेजो एक कुडको, दोन कुडके, एक हिंगा व्हडलो कुडको, एक हिंगा आहा. ताका हिंगा पळय हिंगा लागून पळय गाडयेचेर मारून सकयल बाउन्स जावन तेजे पांयक लागले. खंयच्यान हांगा उसळो? हांगा उसळो तो हांगा बोल्लेलो. गाडी घेवन कामाक येयल्लो, ही गाडी घेवन कामाक येयल्लो ओके. रिपेर करपाक. थंयसून वयरसून तो ते लोखणाचे पीस येयलो आनी डायरेक्ट हांगा इम्पॅक्ट जालो. व्हील बेंड जालो आनी तेच्या पांयार पडलो. डॉट डॉट पळय आहा न्हू ते लोखणाचे पीस दिसल्या. 12:30 12:40. बरं. आणि व्हडलो तो खंय रे? रस्ते मागीर आसा व्हडलो. फुटला तो. वो टूट गया, वो ऐसा इसका टुकड़ा आया था डायरेक्ट इधर गिरा, उसको पैर को लग के बाद में अंदर गया, वो गाड़ी रिपेयर करने के लिए दो लोग, उसको पैर गाड़ी को लग के पैर को लगा, उसका देखो इधर है, उसका ये है देखो, वो बाद में उसको लग के जमीन पे लग के उसको लगा. Bureau report, Gomantak TV. विरोधी आमदार होलसेलान येतात ताका आमी कितें करतले, आमी केन्ना कोणाक आफोवंक ना, ते आपुणूच येतात अशें म्हूण भलायकी मंत्री विश्वजितान विरोधकांक चिमटो काडलो. नावेले आयोजीत केल्या भलायकी शिबिरांत तो उलयतालो. तशेंच लोक भावना समजून घेवपी सरकार सत्तेर आसपाक जाय अशें विश्वजितान ह्या वेळार उलोवन दाखयलें. एक लक्षात दवरा की देश म्हणटा ते फुडें भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आनी पी एन तोच उरतलो आनी हांगा बीजेपीचोच सरकार सरकार चलयतलो. आनी तुमी पळयला की आमदार जे आहा ते तुमी निवडून हाडल्यात तरी बी ते दुसरे कडेन धांव मारून वयता. आमी कितें करपाचें धांव मारून? हांवें केन्ना आमी केन्ना आपूण ना कोणाक येतात ते आनी ते बी होलसेलान येता. ते एक आनी दोन तुमी केळे कशे मार्केटान घेता, भाजी बी घेता तशें होलसेलान. म्हणून हांवें विधानसभेन एकदां सांगलेलें, कोणी म्हाका सांगलें फुडले फावट आमी त्या सायडीक घेतले, हांवें सांगलें आमी त्या सायडीक आयले तरी बी तेजे पयलीं तुमी ह्या सायडीक घेतले आनी सरकार जातलो टेन्शन घेनाका म्हणून. सरकार हो आसतलोच, पूण सरकार कसो आसूंक जाय? सामान्य जनतेची भावना समजून घेवन काम केल्लो सरकार सरकारान उलोवंक जाय. भावना ही सदां लोकां कडल्यान जुडलेली आसूंक जाय. तुमचे तुमचे सेंटिमेंट्स, तुमचे भावना, तुमचे हृदयान खंय कितें दुखता ते पॉलिटिशनाक पॅल करपाक जाय. तुमी कशे पेशंटाक डॉक्टर पॅल करून पल्स चॅक करून पळयता, बाबा पल्स वयर गेला सकयल गेला, ब्लड प्रेशर वयर गेला सकयल गेला, तशेंच पॉलिटिशनाक मनशाचे हृदयान कितें आहा, मनशाचो पल्स कितें आहा, सामान्य जनते खातीर कितें हांवें करपाक जाय, ह्याच धोरणान आमी फुडें सरपाक जाय. गुन्यांव फांट्यान पाटो पणजे धाड घालून 12 लाखां रुपया मोलाची 91.93 ग्राम MDMA घुंवळे वखदां जप्त केली. ह्या प्रकरणात पुलिसांनी कर्नाटका उडपीच्या साजीर मोहम्मद अली, मोईमीद PM Abdullah अश्मीन आनी मोहम्मद अहमद सुहेल ह्या तिगां दुबावितांक अटक केल्या. तांचे कडल्यान एक कार आनी ड्रग्ज तस्करी खातीर वापरिल्ले 7 मोबायल फोन जप्त केले. जाल्यार हणजूण पुलिसांनी आसगांव आनी पिकेन पेडे ह्या वाठारांनी धाड घालून सुमार 3.93 लाखां रुपया मोलाचे कोकेन, MDMA आनी चरस जप्त केले. तशेंच ह्या प्रकरणात पुलिसांनी दोगां दुबावितांक अटक केल्या. होडार प्रस्तावित कोयर प्रक्रिया प्रकल्प आनी बेकायदेशीर बांदकामा विरोधात असोडेची ग्रामसभा बोरीच तापली. फाटली 5 वर्सां सावन बेकायदेशीर बांदकामाचेर कारवाय करूंक नाशिल्ल्यान पंचायतीन राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण आनी मुंबय उच्च न्यायालयान निर्देशा उल्लंघन केल्याचो आरोप थळाव्यांनी केलो. ग्रामस्थांनी नदरेक हाडून दिल्ल्या गजालांचेर पंचायत बसका घेवन निर्णय घेतले अशें उतर सरपंचान दिलें. होडर प्रस्तावित कोयर प्रक्रिया प्रकल्प आणि बेकायदेशीर बांधकामा विरोधात आसोल्डेची ग्रामसभा बरीच तापली. जुवारी उपनदीच्या देगेर येवपी ह्या STP प्रकल्पाक लागून न्हंय दूषित जावन गांवच्या पर्यावरणाचेर हावळ येवपाक शकता असो भंय थळाव्यांनी उप्रासलो. EIA म्हळ्यार पर्यावरणीय परिणाम मुल्यांकन नासलपाक ना हरकत दाखलो दिल्ल्यान थळाव्यांनी पंचायतीचेर बेजबाबदारपणाचो आरोप केलो. फाटली 5 वर्सां सावन बेकायदेशीर बांदकामाचेर कारवाय करूंक नाशिल्ल्यान पंचायतीन राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण आनी मुंबय उच्च न्यायालयाच्या निर्देशांचें उल्लंघन केल्ल्याचें म्हणीत थळाव्यांनी बोवाळ घातलो. थळाव्यांनी नजरेक हाडून दिल्ल्या गजालींचेर पंचायत बसका घेवन निर्णय घेतले अशें उतर सरपंच कस्तोडियो फर्नांडीसान दिलें. इलिगल कन्स्ट्रक्शनाचे जेचेर ऑलरेडी कंप्लेन्स आमी रेज केल्ल्यो, जेचेर आमी सांगलेलें की हांगा स्ट्रक्चर ना कांय ना तरी हांगा हावज नंबर्स बी दिल्ले आसले. सो तेजेर हेणी 3 फेज इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शनाची NOC दिला. हेजे वयल्यान आनी बोवाळ जाला. एक आमी आतां जी पंचायत बिल्डींग आसा तेजे फाटल्यान फाटल्या दिसा पळयलें की डिमॉलिशन जाल्लें, थंय तेणी एकच घर उडयलां आनी बाकी 2 ते 3 घरां आसा अजून ती थंयच आसा. तेजेर कांय एक्शन घेतलें ना कंप्लेन घालून सुद्दां. मागीर जो गव्हर्मेंट मुखार रोड आसलो थंय रोडा सायडीच्यान जो एन्क्रोचमेंट आसा तेजेर आमी कंप्लेन्स घातल्यो, तेजेर एक्शन जाला. फार्मलँड जें आसा जें आमी पळयलें की कोमलदार जमीन जी आसा त्या फार्मलँडा भितरय तेजो इलिगल कन्स्ट्रक्शन जालें. सो तेजोय आमी इशू रेज केलो. दुसरो जो सिवरेजीचो इशू आसलो, मेन म्हणल्यार एक नोटिफिकेशन आसलें 2006आक कळ्ळें, हेजें एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असॅसमेंट नोटिफिकेशन जें आसा की जेन्ना तुमी जॉयंट हें घालता, प्लांट घालता, तो म्हणल्यार एक आमकां तुमगेलो हांगा सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट जेन्ना घालता, तुमगे काकोडा धरून म्युनिसिपल एरिया धरून तुमगेलो जो आयडीसी आसा सगळ्याचो तो सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट थंय जाता. ताका ईआयए जाय आसली. ईआयए म्हणल्यार ईआयए तेणी घेतलीच ना. एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असॅसमेंट मिटिंगां घातला, ती मिटींग घेनासतना तेणी डायरेक्ट तें प्लांट बांदला. म्हणल्यार हें सद्याक कितें चल्लां की तुमगे एनजीटी ऑर्डरूय आयकना, हायकोर्टा ऑर्डरूय आयकना, तसलीं कामां चल्ल्या हांगा. आमगे शिवरा 2020 आसा जुवाराचें आमी हें गायलेलें तरी तें कंप्लीट जालें ना. दोन फावटी डेमोलिशनाचें आतां दुरीग बांदिलां आनी तेजे वयर तेणें घराचेर शेड काडला. पंचायत कांयच एक्शन घेयना. सांगत जाल्यार तेकून कांयच घेयना. आतां चोयता कोर्टान आसा जायना. तशेंच तें म्हणल्यार एक आमचे सिवरेज ती जाता आमचे काकोरा विलेजीन एडजसंट टू आमच्या वडर विलेजीन पास जाता. ताका लागून मातशी आमचो एक मोटो बोवाळ जालो. ते म्हणटा लास्ट ग्रामसभेक आमी हें केल्लें, तुका कंप्लेन दिली, तुवें एक मिटींग घेवची म्हणून, कित्याक आमी ते ऑथॉरिटीक मेळोंक ना. ओरली आमी मेळ्ळे, ऑफिशियली आमी ताका लेटर धाडूंक ना. ताका लागून मातसो हिटेड आर्ग्युमेंट जालो आनी ताका सांगलां परत आमी आतां विदीन ह्या विका भितर आमी तांकां एक मिटींग, जॉयंट मिटींग घेतले आनी इन्स्पेक्शन करतले म्हणून. हायकोर्टा ऑर्डर ते पीआयएल हे प्रमाणे आमी जायती कंप्लेन येयल्ल्यो, जावं illegal structure, road side structure, जावं कुमदादी स्ट्रक्चर, आनी ती आमी ती तांकां जावं तो आदित्य राव देसायान एक क्वेश्चन केल्लो, जावं फाटले कुमदादी आपले कुमदादीन एक इलिगल गार्बेज शेड मारलेली आहा, ताका आमी शोकॉज नोटीस धाडल्यो दोन फावटी ताका आनी ताका आतां आमी डेमोलिशन ऑर्डर करपाचें आहा तें सांगलें ताका. आनी ती इलिगल स्ट्रक्चर आहा तें आमी स्टेप बाय स्टेप हें करतले. क्रिस्तानंद पेडणेकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. सावर्डे ग्रामसभेत मिराबागात येवपी प्रस्तावीत बंधारा प्रकल्पाचो विशय बरोच तापलो. ह्या प्रस्तावीत बंधारा प्रकल्पाक थळाव्या पंचायतीचो उपसरपंचा सयत वट्ट पंच वांगड्यांनी विरोध करीत ठराव पास केलो. सावड्डे ग्रामसभेत परत एक फावट मिराबागात येवपी प्रस्तावीत बंधारा प्रकल्पा विशीं बरीच चर्चा जाली. थळाव्यांनी खर विरोध करीत हो प्रकल्प आयल्यार लोकांचे बरेच हाल जातले असो हुस्को उक्तायलो. देखून आमी थळाव्या वांगडा आसात. जर तांकां हो प्रकल्प नाका तर आमकांय नाका. थळावो आमदार गणेश गांवकाराचोय आमकां तेंको आसा अशें सांगीत वट्ट 9 पंच वांगड्यांनी बंधारा प्रकल्पाक विरोध केल्ल्याचें उपसरपंच नितेश भंडारी हांणी स्पश्ट केलें. मेजर इश्यू म्हळ्यार दुर्दैवान परत एकदां हे बंधाऱ्याचोच इश्यू येयलो, कारण हो एक 6 म्हयने फाटीं होच इश्यू येयल्लो आनी हेजेर खर लोकांचो विरोध आसलेलो. आनी आयज परत हो बंधारो जो आसा हेजो सायट लोकेशन मातशी चेंज करून हो परत बंधारो त्याच वार्डान येता. आनी आयज पंचायतीचें आमी आयकलें जाल्यार पंचायत म्हणटा आमकां हो येयला म्हणून कांय खबर ना. म्हळ्यार ही एक लोकांची दिशाभूल काय कितें म्हणून म्हाका खबर ना, हे कितें सांगपाक सोदता. कारण आयज हांगा आमदारूय बीजेपीचो आसा, पंचायत बीजेपी, झेडपी बीजेपी, सगळे बीजेपीचे आसा. आनी ह्या बीजेपीच्या आमदारांक पंचांक हें खबर ना म्हणल्यार ही दुर्दैवाची गजाल. आयज हो बंधारो येयलो जाल्यार आख्खी सावड्डे आमच्या लोकांची घरां जावं भाटां ही सगळीं बुडटली. सावड्ड्या न्हू, जशी सांगें जावं आसतली, कुडचडे कॉन्स्टिट्युएन्सी, हेंकांय हेजो इफेक्ट आसा. आनी जरी जर हें उदक व्हरपाक जाय जाल्यार हे डब्ल्यू आर डी मिनिस्टरान आपल्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घालचो बंधारा. आमच्या लोकांची घरां मोडून आनी लोकांक हें करून थंय हो बंधारा आमकां नाका. आमचो ह्या बंधाऱ्याचेर खर विरोध आसा. आमदाराक आमी सविस्तर सांगलें आसा आनी काही कारणान कशें आसा आतां आमी पर्सनल ताका सांगूंक शकना की तो कित्याक लागून पावना तो, पूण कशें आसा विशय तेगे कडेन आमी पावयल्या, रितसर ताका ऑफिशियल लेटरूय दिल्ले आसा. आनी खास करून जे आमचे बूथ कमिटी आहा मिराबागाची, आख्खी 100% बूथ कमिटीन सायन मारून दिल्लें आसा की हो जो ऑनगोईंग प्रोजेक्ट आसा तो इमिडिएटली स्टॉप जावपा जाय आनी बंद जावपा जाय. जें कितें रितसर कागदपत्र जें जावपा जाय आसा न्ही हें सगळ्यां पर्यंत पावलेलें आसा. आयज म्हाका चार्ज दिलो एक्टींग सरपंच हे नात्यान. ग्रामसभा मेन इशू बंधाऱ्याचो आशिल्लो. ते गांवचे लोक येयल्ले, तो बंधारो तांकां गांवान नाका अशें म्हणून. पूण आमी तांकां सांगलां की आमी सावडेचे 9 पंच आनी तेजे फाटल्यान आसतले आनी आमदार बी आसतलो आमचे फाटल्यान, आनी तो गांवच्या लोकांक नाका जाल्यार आमकांय नाका आनी तो आमी बंद करया अशें. तेजेर आनी कितें डिस्कशन जालें ना आनी डिस्कशन. पूण तूं पंचायत तेंचे बरोबर आसा? पंचायत आमी फूल 9 पंच तेजे वांगडा आसा आनी आमचो आमदार आसा आनी बीजेपी सरकार बी आमचे कडल्यान आसा. फक्त थोडे कांय येता ग्रामसभेक काँग्रेस बीजेपी हे करून ते विशय वाडयतात. आमचो सदां सपोर्ट तांकांच आहा गांवच्या लोकांक. गोमंतक टीव्ही खातीर क्रिस्तानंद पेडणेकार. सांगोल्डा ग्रामसभेत सिवरेजीच्या कामाविशीं तशेंच नाल्यांतलो गाळ काडपाच्या टेंडरा विशीं बरीच चर्चा जाली. थळाव्यांच्या मता प्रमाण सांगोल्डा सुरू आशिल्ल्या सिवरेजीच्या पायपलायनीचें काम सारकें करूंक ना, देखून हें काम बंद करपाची मागणी थळाव्यांनी ग्रामसभेत केली. तशेंच नाल्यांतलो गाळ काडपा खातीर तयार केल्लो टेंडर कंत्राटदाराक मान्य ना. पंचायती कडेन फावो तशी निधी नाशिल्ल्यान हाचेरूय उपाय काडपाचें आश्वासन सरपंच निता कांदोळकरान दिलें. Sewage this what is being laid down is a total failure, and it's all leaking, as well as during the rains it's all just coming up. So very soon the sarpanch has been requested to get a stay order on it and we put it for discussion. That is one topic. The other one is cleaning of the drains, and our sarpanch is saying that she has been allotted very less budget. So with regards to that also we are supporting her. I guess we need a good budget to clear the drains and so that the roads are clear when there are heavy rains. So these are the main two topics that we spoke about in the Gram Sabha. And a lot of other problems are still going on. But we all as a team, me, Samson and everybody else, are here to do good for the village of Sabha. विशय म्हणजे कशें आसलें, हे सिवरेजीचे आमच्या हितून लायन गेल्या पळय, ती सारकी जावंक ना अशें म्हणटा. ती सारकी करच्या पेक्षा ते आतां स्टे हाडा म्हणटात. ते लोक स्टे हाडा म्हणटा. ते स्टे आतां कशें कितें हाडपाचें तें पळयता ते आनी मागीर स्टे हाडूंक मेळटा कशें आनी तेंचे कडेन कशें आमकां ते सगळें सारकें करून दिता जाल्यार आमी फुडें हें घेवचें ना, ना जाल्यार आमकां तें पळोवचेंच पडटलें. कित्याक प्रत्येक ती सिवरेजी जी लायन आसा जी, ती सारकी खंयच्याच गोंयच्या आमच्या पार्ट आसा, आतां फोंडा म्हणून, वास्को म्हण, सारकी जाल्ली ना. ती रस्त्याचेर गू येता म्हणटा, तशें आमच्या सांगोल्डान जावंक जायना म्हणून आमकां कितें तरी फुडें एक्शन घेवची पडटली. म्हणून आमी आतां लोकांनी आमकां सांगलें, तेचेर स्टे हाडा आनी तें स्टॉप करा आनी मागीर फुडें पळोवया म्हणून. ते आतां आमी तेचेर एक्शन घेवपाचें पळयता. आतां आमकां कितें जालां, डिसिल्टींग जी आसा पळय, टेंडर आमी काडलेलो, तो टेंडर कोणूच घेवंक सोदिना. ते म्हणटा, हे इतले पयशे आमकां पावना इतले ह्या आख्ख्या गांवांक म्हणना फुडें आतां तो रिटेंडर करपाचो केला आमी. आनी आतां पळोवया, आतां तो रिटेंडर तरी कोण घेता जाल्यार, नाजाल्यार आमकां खंय वचपाचें उरतलें. आयतारा म्हावशी वाठारांतली ग्रामसभा जाली. ह्या ग्रामसभेत पावसा पयलींची कामां, पंचायतीचो जमा खर्च, आलवारा जमीन तशेंच हेर विशयांचेर चर्चा करून थाराव पास केलो. ह्या वेळार पंचायत सचीव राजेंद्र सावंत तशेंच हेर पंच हजर आशिल्ले. आयज आमची हांगासर ग्रामसभा जाली म्हावशी पंचायतीन आनीक अनेक विशय येयले हांगासर. पावसा पयलीं जी कामां करपाची आहा, गटार वायडनींग जावं गटार साफ करपाचे, हे विशय येयले. त्याच बरोबर हांगासरले जमनीचे जे विशय आसा, प्रामुख्यान जे आलवारा आसा म्हणा की आमचे लोक जे पयलीं पासून रावतात ते जमनीचे तेंचे रेगुलरायझेशन करचें, हे हो विशय डिस्कशनाक येयलो. तशेंच लास्ट इयरचो जे अकावंट्स आसा तो सेक्रेटरीन मांडलो लोकां लोकां मुखार आनी ह्या वर्साचें प्लॅनिंग कितें आसा तेंय मांडलें. अशे अनेक विशय काडले जे जाग्यार लोकांच्यो सोयी कश्यो करच्यो हेजेर सगळ्यांचें जालें आनी खूब लोकांनी सहकार्य बरें केलें. पंचायत मंडळूय बरें पॉझिटीव आसलें. तेंचे डिस्कशनान आमी बऱ्या पद्दतीन घेतली आनीक जे कितें विशय आसा, जे कितें अपुरी कामां आहा ती बेगीन करता म्हणून तें आश्वासन आमकां सरपंचान दिलां आनी तशेंच पंचायत मंडळान दिलां. वीज खात्यान काडून उडयल्ल्या केबल्सांक लागून पणजी शारांत वेगळीच समस्या उप्रासल्या. हे केबल्स अपघाताची समस्या निर्माण करता, ते भायर शाराची सोबीतकाय पेड्ड्यार करता. पळयात हो खासा रिपोर्ट. वीज खात्यान लायटीच्या खांब्यांचेर हुमकळपी केबल्सांची शहानिशा लायल्या उपरांत पणजे शारांत वेगळ्याच समस्येन तकली वयर काडला. व्हड गाजावाजा करून लायटीच्या खांब्या वयले केबल्स वीज खात्यान काडून उडयले. मात केबल ऑपरेटरांनी खांब्यांचेर नवे केबल्स घालून आपल्यो केबल लायनी परतून सुरळीत केल्यो. काडून उडयल्ले पोरणे केबल्स जमिनींचेर, झाडांचेर, खांब्यांचेर हुमकळटाना दिश्टी पडटात. पारांब्यागत हुमकळपी ह्या केबल्सांचो त्रास जनावरां सयत मनशांकूय जावपाक शकता. फुटपाथाचेर पातळिल्ल्या केबल्सांनी पांय शिरकोन एकाद्रो पडपाकूय शकता. हे केबल्स अपघाताची समस्या निर्माण करताच, त्या भायर शाराची सोबीतकाय लेगीत पिड्ड्यार करता, हेंय बी तितलेंच खरें. काही म्हयन्या पयलीं आमी पळयलें की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान हे जे केबल ऑपरेटर आसा तेंचेर खूब अशी कडक, सक्त अशी कारवाई केली आनी हे जे केबल जे आमकां दिसताले, खांब्यार झाडार जे लमकळिल्ले जे केबल दिसताले, ते केबल कट करपाची एक मोहीम केली. मागीर तुमी सगळे जाणा आसतले ती मोहीम कित्याक लागून आनी कशी बंद जाली ती. आयज प्रश्न आसा की जेन्ना ही जी केबल कट करपाची मोहीम केल्ली जाल्यार हे जे केबल कट केल्ले आसात ते केबल कट जे केल्ले आसा ते जे डेब्रीज आसा, जे म्हणजे जे केबल्स आसा ते कट करून जे डेब्रीज आसा केबलांचे ते डेब्रीज तुमी पळोवंक शकतात. हांगा पणजे शहरान वयता थंय डेब्रीज कशे हांगा पडलेले आसा, वयता थंय तुमी पळोवंक शकतात. हांगा मुद्दम हांव मागता कॅमेरामॅना कडेन की दाखय म्हणून हे जे डेब्रीज आसा ते कशे जमनीर पडलेले आसा ते तुमी पळोवंक शकतात. जाल्यार हे जे केबल ऑपरेटर आसात ते केबल ऑपरेटरांनी मागीर परत आपले जे केबल्स आसात ते केबल्स तेणी परत नवीन केबल घालून परत आपले कनेक्शनाची सुरवात केली. पूण हे जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तेन्ना ज्या वेळार केबल कट करून हांगा जमनीर वडयल्ले जाल्यार ते जे केबल आसात ते काडटलो कोण असो प्रश्न येता. कित्याक हे जे केबल आसात ते हे केबल रबर मटेरियल आसता, जे करून हे जे केबल्स आसतात ते जमनीन म्हणटा तशे कुसोंकूय शकना. पूण हे जे केबल्स आसात ते केबल्सांक लागून खूब अशे पर्यावरणाक त्रास जाता, जेचे करून हे डिकम्पोज जायनात ते जालेच. पूण जेन्ना जनावरां आसतात, कुत्रे सुणी जी जनावरां आसतात ती जनावरां सुद्दां हितून शिरकोन उरतात आनी खंय तरी तांकांय त्रास जाता. आनी तेच बरोबर पणजे ही गोंयची कॅपिटल सिटी आनीक ही जी कॅपिटल सिटी आशिल्ल्या कारणान खुबशे लोक हांगा पणजेन भोंवपाक येतात, खुबशे लोक आपल्या कामाक लागून येतात. पूण हें पळोवपाक रस्ते सायडीक पळोवपाक हे जे केबलांची ज्यो राशी आमकां वयत वयत थंय पणजे शहरान दिश्टी पडटात त्यो ज्यो राशी आसात त्यो काडटलो कोण असो प्रश्न येता. आनीक जेन्ना हे जे केबलांचे प्रश्न येतात ते केबलांचे प्रश्न हे केबल ऑपरेटर आसतात. केबल ऑपरेटर तुमी जाणा आसतले केबल कट करूं नाका म्हणून तेणी आपली फायट कोर्टान चालू दवरलेली. पूण जेन्ना तेणी कनेक्शन आपली परत दिली जाल्यार जेन्ना कनेक्शन परत दिवन हे जे केबल कट केल्ले जे डेब्रीस आसा ते कित्याक उखलूना असोय प्रश्न येता. सो आयज असो एक प्रश्न तयार जाल्लो आसा, हे जे केबल पणजे शहरान वयत वयत थंय दिश्टी पडटात ते काडटलो कोण? गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन हर्ष नाळेकर बरोबर हांव गौरेश गांवकर, पणजेसून. आवाज गोंयचो बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव ऐश्वर्या तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मध्यान राती ते फातोड मेरेन आनी फातोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरां.